देखने यानी सौंदर्य। यह नृत्य खासकर मत श्लोकवाद्य के साथ किया जाता है। पडत म्हणताना कोंकणी भास खंयच्याय क्षेत्रांत फाटी ना हे दाखोवन दिवपाक आमचे भजनी पंगड तुमच्या देवा भुर्गीश्वरा राखंडारा Thank you.
देवीचो आधार अवसर रे गांवकरा छेले बखरा नवदुर्गा सजल्या गोवा कोंकणी अकादमीच्या फुडारपणाखाला गोंयाबरोबरच आज सांगारे कार्यावळ घडोवन हाडटात. आमचे मदीं आसात श्री पांगयो संस्थानचे सचिव सुरेश नाईक, माझे पत्रकार मित्र उदय फडते, ॲडव्होकेट अमर नाईक, गौरी सतरकर आनी सगळे कोंकणी मोगी सगळ्यांक परत येवकारता. देवबरें करूं. आयच्या दिसा बद्दल 2 उतरां उलोवपाक सर प्राचार्या लागीं मागता. तांच्यांनी 2 उतरां हांगा उलोवचीं. आयच्या दिसाच्यो सगळ्यात हुरहुरीत भुरग्यांक
आयच्या दिसाच्यो सगळ्यांक उर्वरीत परबी दिता. हो दीस शणैबाई बाबांचे आणि तांचे बरोबरच्या हेर जाणट्यांच्या भोवमानेस्त जाणट्यांच्या यादीचो, त्यागाचो आणि पुण्याचो, जाणी कोंकणी भास पळोवपा खातीर, कोंकणी भास पळोवपा खातीर जाणी आपलो ध्यास हो श्वास आणि श्वास हो ध्यास केलो. अशा तरेच्या पुण्य मनशांच्या यादीचो हो दीस, ज्यांच्या कर्तुबांनी आयज आमची भास फुललेली आमकां दिश्टी पडटा, तिका राष्ट्रमान्यताय मेळ्ळ्या. 20 ऑगस्ट 1992 ह्या दिसाक कोंकणीक राष्ट्रमान्यतायेचो दर्जो फावो जालो आनी कोंकणी भारतीय संविधानाच्या 8व्या परिशिश्टांत पावली. आणि जसो पूल बांदचो आनी 2 गांव एकठांय करचे, तशें ह्या पुलांतल्यान आमचे साहित्यीक जे लोक आसात, वेगवेगळे कलाकार मनीस आसात, हांकां सगळ्यांक जोडपाचो हो पूल बांदलो, जाका लागून त्या त्या राज्या कडेन, वेगवेगळ्या राज्या कडेन, संवसारांतल्या सगळ्या देशां कडेन आणि गोंयकार म्हणून आमगेल्या गोंयांतली जे विंगड विंगड वाठार आसात त्या वाठारा कडेन जोडपाचें एक साधन आमकां ह्या मान्यताय दिसांतल्यान, म्हणजे कोंकणीचे 8व्या परिशिश्टांत आस्पाव जातकच मेळ्ळा. एक बरी गजाल घडल्या. सांस्कृतीक देवाण घेवाण जावपी करपा खातीर ह्या दिसान आमकां खूब व्हडलो आदार केला. भावनीक जो आमचो एक एकोपा आसा, तो एकोपा एकचार वाडोवपी हो दीस. एकचार सगळ्यां मदीं, जशे लेखक, जशे पत्रकार, जशे बाकीचे हेर सगळे गोंयांतले आनी गोंया भायले जे विंगड विंगड प्रोफेशनांत आशिल्ले, धंद्यात आशिल्ले जे सगळे मनीस आसात, तांकां एकठांय हाडपाचो हो दीस आमकां ह्या संविधानान दिला. आयज राष्ट्रमान्यतायेचो हो दीस मनयता आसतना आमकां खूब खोशी भोगतात. तिजो गौरव करपाचो हो दीस, समृद्धीचो हो दीस, कोंकणीच्या समृद्धीचो हो दीस, ज्या दिसान आमकां भरपूर कितें दिलां. साहित्य फुलपाची एक नजर, फुलोवपाची एक नजर, आनी साहित्यीक मनशाक सगळ्यांक मुखार घेवन वचपा खातीर जी वाट जाय आशिल्ली ती वाट करून दिवपी हो आयचो हो दीस. ह्या वेळार आमच्या भुरग्यांनी सादर केल्लें जे आमच्या संस्कृतायेंतलें लोकवेदांतली फुगडी जावं एखादो मांडो जावं देखणी आनी आरती, अशे तरेचे हे सगळें आमकां सादर करपाचें स्वातंत्र्य जें आसा तें स्वातंत्र्य आज मेळ्ळां, जाका लागून लोकांच्या मनांत वचपाचें एक साधन आमचे कडेन आज आस्पावीत आसा. ह्या वेळाचेर आमचे मदीं सांगे म्हालांतले जायते पत्रकार, मनोज बाब आसात, मनोदय बाब आसात, गौरीश बाब आसात, भोवमानेस्त प्रकाशक, गोंयचे एक फामाद अशे नामनेचे प्रकाशक भोवमानेस्त दिनेश भरणे सर आमचे मदीं आसात. ह्या आयोजनांतले जे मुखेली आसात, भोवमानेस्त संदीप बाब मापारी, भोवमानेस्त रजनीकांत भाऊ, भोवमानेस्त जुस्तीन बाब आनी जायते जाण जे कोंकणीच्या वावरांत सामके आस्पावून आसात, ज्यांच्या खातीरच हो कोंकणीचो वावर मुखार मुखार वतात. आनी तुमचे मदले जे जायते भायल्यान जे आमकां पळयतात, आमचे कलेक तोखणाय करतात, तोखेतात, तांकां सगळ्यांक आमी येवकार दितात. खूब बरें दिसता. अशा तरेचो हो दीस आज जसो आमी मनयतात तसो वर्साचे कणकणी हो चलतलो. कारण जो मेरेन भुरग्यांनी हें तकलेक घेतलां की कोंकणी आमची राज्यभास, ह्या राज्यभाशेक तो तरेचो दर्जो मेळ्ळा, हो दर्जो सांबाळून दवरता आसतना त्या भाशेंतल्यान अधिकाधीक साहित्य बोलचें, त्या भाशेंतल्यान सांस्कृतीक जे दायज आसात तें फुलोवचें, अशें जो मेरेन तकलेक घेतलां, जेन्नाच्यान तकलेन धरलां, ती आतां भुरगीं आपूण आसा मेरेन आनी आपणाली भुरगीं आसा मेरेन तांचे मेरेन ती चलयतलीं, पिळग्यान पिळगी हें चलत रावतलें अशी आमी आशा करतात. ह्या वेळाचेर हो सगळो माहोल पळयता आसतना, सगळ्यां मदीं एक खोशी पळयता आसतना म्हाका खूब बरें दिसता. ही खोशी सगळ्यांच्या मनाचेर
वर्सांची वर्सां फुलची, सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें आनी कोंकणी भास जैतवंत करपा खातीर, कोंकणी भाशेची उदरगत खूब व्हड करपा खातीर सगळ्यांनी हातभार लावचो अशें मागणें करता आनी सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. फुडल्या सुवातेर बाय नॅन्सिया रॉड्रिगीस गोंयची वडवीक आपल्या कातारा वरवीं आमकां हांगा गावन दाखयतले. भारतीयांनी बोलला हो भारत आमचो माय देश. भाव भाव मोगाची येता हिंदू क्रिस्तांव खंयचोय देश. हिमालय दोंगरा पोरी जावन आसा आमचो हावेस. घरात शांतीचो बसकार भारत देशाचो संदेश. जय जय हो करून धरूया रस्तो दाखयला आमच्या फुडाऱ्यांनी. चलूंक जाय आमी तांच्या पावलांनी. देशांचो भर काडून रावूंक जाय सगळ्यांनी. जय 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 हिंद भारत. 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 विज्ञान जावकुशाय मोडार आमी पावला खूब मुखार. उदरगत पळोवन आमची हो जग जाला हो संवसार. नेटान आमी वावरतो खंयचोळी जातलो फुडार. उदरगत जावंक आमकां जाय एकामेकाचो सोपार. गणेश फुडारी नेहरू गांधीजी त्या उपरांत इंदिरा आनी राजीव गांधी. देशा पासत मेलो सुभाष नेताजी. पणजे पासत झुजपी महाराज शिवाजी. जय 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 हिंद भारत. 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 Thank you. बाय नॅन्सिया खातीर परत एकदा मोठ्यान ताळयो जावच्यो. कोंकणी भाव भयणां धार्मीक वृत्तीची ती आपलो सण श्रद्धेन मनयतात. तर कोंकणींतल्या गिताचेर धरपी धालो तुमच्या मुखार आतां आमची भुरगीं सादर करतात.
देव बरें करूं भुरग्यांनो. आता आमचो संकेत गांवकार तुमच्या मुखार एक गीत सादर करता. Chica
फुडले सुवातेर आमी फुगडी तुमच्या मुखार आमचे भुरगीं घेवन येतात. देव बरें करो भुरग्यांनो. गोंयचेर पाश्चात्य संस्कृतीचो प्रभाव पडिल्लो
असा आणि तो प्रभाव भारतीय चालीरीतीन आपणावन माडोच्या रुपान तुमच्या मुखार आता आमची भुरगीं सादर करतात.
सुसाटा देव बरें करून भुरग्यांनो मागता आमच्या संकेत गांवकारा कडेन तांच्यांनी आपली एक कविता हांगा सादर करची. हांवें बरयल्ल्या कोंकणी कवितेचें नांव जावन आसा यो रे पावसा यो. यो रे पावसा यो नवो रेणकोट हाडला पोपटान. नवो रेणकोट हाडला पोप्पान आजून घडीच मोडची आसा. कित्याक रे इतको तिश्टायता यो बेगीन यो रे पावसा. इश्कोलाक आमी वता तेन्ना आनी सुट्टा तेन्ना यो. इश्कोलाक आमी वता तेन्ना आनी सुट्टा तेन्ना यो. मागीर जाय तितलें सुशेगें पूण ह्या 2 वेळार मात यो हा. भिजता रेणकोट वयल्यान भितरल्यान मन वलें जाता. भिजता रेणकोट वयल्यान भितरल्यान मन वलें जाता. ओठार पडिल्ले थेंबे पिवपाक खूब खूब मजा येता. ओठार पडिल्ले थेंबे पिवपाक खूब खूब मजा येता. भिजून भिजून थंडी वाजता. भिजून भिजून थंडी वाजता तरी तुज्या वांगडा खूब मजा येता. अरे पावसा तुज्या थेंब्यात आमचें बालपण नासता. अरे पावसा तुज्या थेंब्यात आमचें बालपण नासता. तूच आमचो साथीदार पावसा तूच आमचो खेळगडी. तूच आमचो साथीदार पावसा तूच आमचो खेळगडी. तू येतना खेळ गाणी आनी घेवन येता यादीची वळी. तू येतना खेळ गाणी आनी घेवन येता यादीची वळी. देव बरें करून संकेत बाब मागता ह्या सुवाळ्याचेर सर दिनेश मणेरकर आमच्या लागीं तांच्यांनी 2 उतरां उलोवची. सगळ्यांक नमस्कार. आयचो हो आमचो अभिमानाचो दीस. आयच्या दिसा कोंकणीक राष्ट्रमान्यताय मेळ्ळी. भारताच्या संविधानाक कोंकणीचो आस्पाव जालो आनी कोंकणीक ह्या सगळ्या देशान मानून घेतली म्हणून हो राष्ट्रमान्यताय दीस. सगळ्यांक आयच्या दिसाची हांव बरी भेटयता. आयच्या दिसा आमकां जे जे अधिकार मेळ्ळे ते आतांच सुबेज सरान तुमकां सांगल्यात. हांव तुमचो चड वेळ घेना. चड करून हांव गणेशोत्सव मंडळाचे आभार मानून तांणी आमकां ही सुवात वापरपाक दिली. तांच्यान काम चलता. चवथ लागीं पावल्या. आमी समजत आमकां खबर आसा काम ताकतिकेन करपा जाय आनी आमचो प्रोग्राम मातसो लांबला. आमकां तुमी समजून घेवचें. इश्टानो कोंकणी ही आमची भास. आमी सगळे गोंयकार आनी आमची भास ही आमची वळख. ही आमची आयडेंटिटी. सामकें थोड्या शब्दांत सांगतलो जाल्यार भारताच्या खंयच्याय कोणशाक वचात नाजाल्यार जगार खंय वचात जेन्ना लोक बाकीच्यो भाशो उलयतात आनी आमकां कोणी गोंयकार कोंकणी उलयता दिसता वा मंगळूरकार कोंकणी उलयता तो आमी आयकतात तेन्ना आमी एका आपलेपणान ताजे म्हऱ्या विचारता आनी ताका तूं कोंकणी येता तूं गोंयकार अशें विचारता आनी आमचे मदीं एक आपलेपण जाता. कोंकणी ही भास आमचें रगत कोंकणी. आमचो ध्यास कोंकणी आनी आमचो श्वास कोंकणी. ही भास केन्नाच विसरनाकात. आयुश्यभर ह्या भाशे खातीर वावर करात. तुमकां जें केन्नाय कितेंय व्यक्त करीन दिसता तें कोंकणीक व्यक्त करात आनी तुमच्या पुराय जिवितांत 2 गजाली सामक्यो सांबाळात. एक म्हणजे कोंकणी भास आनी दुसऱ्यो तुमच्यो जमनी. ह्या शिवाय तुमकां पर्याय ना. आनी जर तुमी गोंय सांबाळटले आनी आमचें गोंयकारपण जर सांबाळटले जाल्यार कोंकणी भास आनी आमच्यो जमनी ह्यो 2 गजाली सांबाळपाक शिकात. आनी ही कोंकणी आज आमी तुमच्या खांद्यार दितात. ही पालखी कोंकणीची हांव भुरग्यां कडेन मागन की आज खूब उमेद दिसली तुमी आमची संस्कृतायेचें रूप हांगा दाखयलें. ही संस्कृताय अशीच टिकोवन दवरात आनी ही कोंकणीची पालखी सदांच मुखार व्हरात. तुमकां सगळ्यांक जैत आवडटा. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तरणी पिळगी कोंकणी सांबाळटली आनी आपली जमनूय सांबाळटली
हो विश्वास आमचे तरणाटे तुमकां दितले. फुडल्या सुवातेर कोंकणी पदाच्या तालार अचकीत आपले पांय घालपाक लागतात अशी दर्जेदार पदां आमच्या कोंकणी साहित्यांत आसा. तातूंतलेंच एक पद तुमच्या मुखार सादर करपाक येता बाय एलोशा वियंगस. देव बरें करूं एलोशा. कोंकणी भास आमच्या रक्तान आसा, कोंकणी आमच्या श्वासान आसा. हे कोंकणीचे कार्य आमी गोंयकारांनीच फुडें व्हरपाक जाय. मागता बाई कडेन तांच्यांनी वोट ऑफ थँक्स. सगळ्या माये मोगाचो नमस्कार. आम्ही गोंय कोंकणी हाका फुडारपणाक कोंकणी मोगी सांगे हांच्या
जोड पावलान हो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो. ह्या कार्यक्रमाक आमकां भरपूर प्रतिसाद दिला. तो आमच्या हायर सेकंडरीच्या भुरग्यांनी आनी आमच्यो त्यो 3 टिचरी हांगा उबे आसात. तांणी भरपूर मेहनत घेतल्या आनी म्हाका दिसता 1 दिसा भितर हो कार्यक्रम सगळो हांगा घडोवन हाडला. तेन्ना हांव सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. जे भुरगे आनी हे 3 टिचरी हांगा उबे आसात त्यो प्रियंका, रचा आनी स्नेहा, हे 3 जाणांक हांव स्पेशल उपकार आठयता. त्याच बरोबर तांच्याहून मोठे उपकार हांव आमच्या प्राचार्याचे आठयता. कित्याक तांणी जर ह्या कार्यक्रमाक जर परमिशन दिल्लें नाशिल्लें जाल्यार हो कार्यक्रम जावचोच नाशिल्लो. पूण इतले मोग आमचेर आसा आनी कोंकणीचेर इतलो मोग आसा हे तांच्या भाशणांतल्यानय तांणी दाखोवन दिल्लें आसा. तांकां चड देव बरें करूं म्हणटा. हांगा आमकां हो माटो प्रोवायड केल्ले बद्दल सगळे आमचे संगमपूर सार्वजनीक गणेशचे वावुरपी आनी एक मंडळ हांचे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की ताणें थोड्याच वेळा भितर एक फोनाचेर आमकां हें परमिशन दिलें हांगा हें करपा खातीर. आनी पावसानय बरो उपकार केलो. पावसाचो बी देव बरें करूं म्हणटा. ताच बरोबर खुबश्यो दार केलो. सगळ्यांची नांवां घेवप शक्य जायना. जे आमकां गेस्ट म्हणून लागिल्ले तांचे सगळ्यांचो हांव देव बरें करता. आनीक हांगा जेणी आमकां आदार केला ह्या कार्यक्रमाक तांकां सब देव बरें करूं म्हणटा. आनीक हो आजचो कार्यक्रम सोंपला अशें जाहीर करता. परत एक फावटी घोषणा दिवन हे कोंकणीचो मान आनी वाडोवया. कोंकणी भास मना मनात, कोंकणी भास संविधानात, कोंकणी भास मना मनात, कोंकणी भास संविधानात. बोली कणकणी, कोंकणी कोंकणी, बोली कणकणी, कोंकणी कोंकणी, वाडा कणकणी, कोंकणी कोंकणी, वाडा कणकणी, कोंकणी कोंकणी. आजा पणजाची भास कोंकणी, आवय आमची भास कोंकणी, आजा पणजाची भास कोंकणी, आवय आमची भास कोंकणी. लोकभास कोंकणी, राजभास कोंकणी, साहित्य भास कोंकणी, संविधान कोंकणी. लोकभास कोंकणी, राजभास कोंकणी, साहित्य भास कोंकणी, संविधान कोंकणी. आयज आमचे एक विधान, संविधान कोंकणी. आयज आमचे एक विधान, संविधान कोंकणी. भारताचे घटनेत कोंकणीचो आसा. भारताचे घटनेत कोंकणीचो आसता. कोंकणीचे जय जावं. मातयेचो वास, मातयेची भास, आमकां कोंकणीचो ध्यास. मातयेचो वास, मातयेची भास, आमकां कोंकणीचो ध्यास. दिपथळ दिपथळ आमी कोंकणी आसा थंय. दिपथळ दिपथळ आमी कोंकणी आसा थंय. कोंकणी थंय कितें उणें, कोंकणी खातीर ताट कणे. कोंकणी थंय कितें उणें, कोंकणी खातीर ताट कणे. कोंकणीचो वार देख दिनो, देखून आमचो ताट कणो. कोंकणीचो वार देख दिनो, देखून आमचो ताट कणो. आवड तुका पडटा पांयां, तुजीच घोषणा आख्ख्या गोंयां. आवड तुका पडटा पांयां, तुजीच घोषणा आख्ख्या गोंयां. गोंय आमचे राज्यभास कोंकणी. गोंय आमचे राज्यभास कोंकणी. हिंदू मोर क्रिस्तांव आमची कोंकणी भयण भाव. हिंदू मोर क्रिस्तांव आमी कोंकणी भयण भाव. हिंदू मोर क्रिस्तांव आमी कोंकणी भयण भाव. कोंकणी भास मना मनात, कोंकणी भास संविधानात. कोंकणी भास मना मनात, कोंकणी भास संविधानात. कोंकणी उलय कोंकणी बरोय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय. कोंकणी उलय कोंकणी बरोय, कोंकणींतल्यान सरकार चलय. जय गोंय. माझे एक बाईट दिया बोर्ड दोगू जाण तीग जाण सगळे राव अशें सांगया ना एक इंडिविज्युअल घेता पूण तुमी रावा तीग जाण 4 जाण
तुम्ही सांगा डायरेक्ट म्हाका आयज हो दिसाचें आवाज मातशें 20 ऑगस्ट 1992 वर्सा कोंकणी भाशेक राष्ट्रमान्यताय मेळ्ळी आनी तेन्ना सावन कोंकणीची उदरगत आनी खोट्यान जावपाक पावली. कोंकणी भास देशाच्या संविधानाच्या 8व्या वळेरेंत पावली आनी जायत्यो वाटो आमकां उक्त्यो जाल्यो. आयज ही राष्ट्रमान्यताय म्हळ्यार एक तरेचो पुलूच अशें हांव धरतां. आमी मानतात की ह्या पुला वयल्यान एका जाग्या वयल्यान एका वाठारांतल्या मनशाक दुसऱ्या वाटेन वचून आपलेपण तिगोवंक मेळटलें. आपली भास, आपली संस्कृती, आपलें वेगळेपण जें आसा तें एकामेकाक सांगूंक मेळटलें. अशे तरेचो हो आयचो दीस आमकां एक वेगळो सुवाळो घेवन येता. ही भाशेची समृद्धी अशीच चडांत चड वाडत रावची. सगळे लोक जे आसा ते तांचे भितर सद्भावना जावची. एकामेका भितर आपलेपणाचें जें उलोवप आसा तें जावचें. बऱ्यो संदी तांकां प्राप्त जावच्यो. साहित्यीक आनी हेर जे कलाकार आसात ते भायर बाकीचे सगळे जे मनीस आसात तांकां सगळ्यांक बरे तरेचो वावर करपा खातीर कोंकणींतल्यान तांकां शब्द संपत तांचे मदीं तयार जावची. पुस्तकाचेर पुस्तकां येवची. भुरग्यांक वाचनाची गोडी लागची. अशें जो वावर शणै गोंय बाबांनी त्या वेळाचेर केलो आनी तांच्या मनात जें एक सपन आशिल्लें तें सपन साकार करपा खातीर ताणें स्वताक जो वावर केलो तोच वावर आतांची जी पिळगी आसा त्या पिळगे मदीं येवचो. तांकां एक इच्छा जावची ते अशे तरेचो वावर आमी करचो की जाका लागून आमची कोंकणी भास निवळ जैतवंत जातली. खूब फुडार ताजो बरो जातलो, सुगूर जातलो अशें हांव मानतां. आनी सगळ्यांक तुमकां जय कोंकणी, जय गोंय. कोण दिसता मोठ्यान उलयल्या मातशें कॅमेरा सगळें येतलो. हांगा जागे तुमी उलयच ना हांव मदीं आमी कोंकणी राष्ट्रमान्यताय दीस हो आमचो आयचो दीस हो स्वाभिमानाचो दीस. कोंकणी राष्ट्राची मान्यताय मेळ्ळी, संविधानाक पावली, पूण इतल्यान जालें ना. खरें म्हळ्यार गोंयच्या सगळ्या कोंकणी लोकांनी, गोंयकारांनी ह्या भाशेक वचप जे जे लाभ आसात, जे जे अधिकार आसात ते सरकारा कडेन मागपाक जाय आनी कोंकणीची उदरगत कशी जातली हाजेर चडांत चड अभ्यास करून ताजेर लक्ष दिवपाक जाय. सगळें सरकार करतलें म्हणून रावलें म्हणून जायना. जे आमचे अधिकार आसात, जे आमकां जाय, आमच्या भाशे खातीर आमकां जाय ते सरकारा कडेन मागून तांचे कडल्यान करून घेवप हें खंयच्याय लोकशाही राज्याचें खरी देख वा ही बुन्याद. आमी फाटलीं इतलीं वर्सां कोंकणी खातीर वावुरतात आनीक जायते जाण चिंतात की सरकार हें करना तें करना. पूण हांव जाल्यार म्हणन गोंयकारांनी सरकारा कडेन मागचें, अधिकाऱ्यां कडेन मागचें आनी कोंकणी पासत जें करपाक मेळटा तें करून ही भास जगभर पावोवची, समृद्ध करची. आतां आमी पळयलां की जे मराठी आसात ते मराठी मातृभाशा तर आमकां गोंयची, सो तेजेर कितें सांगपाक सोदता? खंयच्याय राज्याची राजभास ही खंयचे लोक जी भास उलयतात, ज्या आवयच्या पोटांत त्या भुरग्याचो जल्म जाला तिची जी भास ती आवय भास अशें स्पश्टीकरण फक्त भारताक न्हय, फक्त गोंयाक न्हय, आख्खे जगार मानलां. तेन्ना ह्या स्पश्टीकरणा प्रमाणे गोंयची राजभास ही कोंकणीच जातली आनी कोंकणीच आसची. हांगा जरी बाकीचे भाशांनी पेपर चलतात, दैनिकां चलतात वा आनी खंयचे पुस्तकां येतात किंवा एक थोडे प्रमाणात कोणी उलयतात अशें म्हणून ही भास राजभास जावपाक शकना. प्रत्येक भारतांतल्या संविधाना प्रमाण प्रत्येक राज्याक एक भास दिल्या आनी ती भास तांची आवय भास जी आसा थंयच्या चडांत चड पॉप्युलेशनाची, चडांत चड लोकसंख्येची त्या भाशेक तांणी मान्यताय दिल्या. संविधान त्या भाशेक मान्यताय दिता. हांगा आमी आनीक एक लक्षांत घेवपाक जाय, आमी जर कोंकणी बरोबर आनी खंयचीय भास आमकां राजभास जाय म्हणून जर मागपाक लागले
जाल्यार ह्या गोंयांत ज्यो सरकारी नोकऱ्यो आसात, जी सरकारी पदां आसात, तीं पदां फाल्यां त्या भाशेकांक आमकां दिवची पडटलीं, तेन्ना आमकां ती न्हयकारपाचो अधिकार उरचो ना. हें शाणेपण लक्षांत घेवन जे कोण राजभाशेचो जो कायदो जाला त्या कायद्याक लुडबूड करपाक सोदतात, तांणी शाणेपणान हाचेर विचार करचो. एक फावट गोंयान ठरयलें आमची राजभास कोंकणी ही आयुश्यभर कोंकणीच उरची, शासनाची कोंकणीच गोंयची राजभास उरची. आनी तें जर उरलें जाल्यार गोंयकार जो आज तरणाटो आसा तांचें हित साध्य जातलें, तांकां गोंयचे जॉब्स मेळटले. मातशें दोळे उक्ते करून जर पळयलें जायत जाल्यार आज इतर भाशीक आमच्या डिपार्टमेंटांनी, पोस्टाक, LICक, बँकांनी आमच्यो नोकऱ्यो काबीज करपाक लागल्यात. हाचेर दोळे उक्ते करून मातशें पळयात आनी कितेंय तरी ताचेर उपाय काडात आनी गोंयकारांनी भायर वचून जॉब करचे परस गोंयच्या तरणाट्यांक हांगा ह्याच आमच्या गोंयांत जॉब प्रोवायड करात. सगळे सरकारी नोकऱ्यो ज्यो आसात त्यो आमच्या तरणाट्यांक मेळच्यो, जाल्यार आमी खरे अर्थान स्वतंत्र जाले, खरे अर्थान आमी कोंकणी मनीस जाले अशें म्हणप समजता. Thank you.